कोयरा वाठारांतल्या लोकांनी मायनिंग संदर्भात आशिल्ल्या मुद्द्यांचेर कंपनी कडेन उलोवपाक लागून आपली तयारी दाखयल्या. मात कंपनी लोकांक रिटर्न अश्युरन्स दिना असो आरोप तांणी केला. त्याच प्रमाण खंय तरी कंपनी मायनिंग ऑपरेशन सुरू करपाक लागून प्रेशर टॅक्टिक्सांचो वापर करता अशेंय लोकांचें म्हणणें. पळोवया पुराय बातमी. तुमचें म्हणणें कितें? तुमी लेटर जे वाचून दाखयलें आमकां की आमकां मिटिंगेक तुमी आपयला. म्हणल्यार आतां तुमी कंडिशन घालता की आमी जो पर्यंत मायनिंग चालू करूंक दिना तो पर्यंत आमी मिटिंगेक वचपाचें ना, अशें तुमी लेटर दिना आमचे कडेन, आमकां दिना लेटर, अशें म्हणटा न्हू तुमी? तुमचें म्हणणें कितें? बरें, लेटर दिना तुमी? लेटर दिता काय ना? आम्ही लेटर देता. दी आमी वयता. म्हाका जे इन्स्ट्रक्शन आहा ते हांवें दिला. ओके, म्हणजे आनी कसलें इन्स्ट्रक्शन तुमकां? लेटरूय जर तुमी येना, लेटर दिना न्हू तुमी? इन्स्ट्रक्शन कितें आहा तुमकां सांगा? कितें इन्स्ट्रक्शन? ना, तुमकां लेटर दी म्हणून सांगलेलें ते दिना न्हू तुमी? लेटर्स आमकांच केला, दी न्हू आमकां, आमी ते घेवपाक रेडी आसा. आता 2-4 फावटी सांगले ना. दी मरे, आमी रेडी आसा. ऑन द कॅमेरा आसा तुमी, ऑन द रेकॉर्ड आसा. तुम्ही दिवपाक रेडी ना. आता तू कित्याक वयता तेवटेन? आता कित्याक वयता? लेटर दे मरे. तुमकां सांगले पळय, लेटर वाचून दाखय. आता आमी हांगासर पळयता साळगांवकर कंपनी कडेन आमी पळयतात की तेंच्या मॅनेजमेंटाचो एक मनीस येयल्लो आनी तो सरळ सांगता की लेटर काडला, म्हणल्यार तो दिवपाक रेडी ना, तो फक्त वाचून दाखयता. आनी अशे तरेचे जे वागणूक हांगासर जी साळगांवकर कंपनीची हांगासर चल्लेले आसा ते तुमी पळोवंक शकता. आयज हांगासर सगळे लोक जमलेले आसा. पयरा गांवचे जी मायनिंग बंद केल्लेली आसा ती अशीच चालू उरतली. ते लेटर दिवपाक रेडी ना आनी ते आफोवपाकूय रेडी ना. त्या खातीर आतां जर कितें हेच्या फुडें कितें जावपाचें आहा जाल्यार ताका सर्वस्व बरी कंपनी रिलायबल आसतली, तांकां जबाबदार आसतली. आयज तुमचो 3रो दीस, सो तुमी आतां कितें तरी जालें तुमचें सगळें? अजून तरी कितें तुमकां हें आसा? आयज आमचो 3रो दीस. आमी सकाळी 5:30 येयल्या, पण आयज आमकां राती अशें हें केलें की तुमकां लेटर येयला, लेटर दिता मिटिंगेचे. पूण आमी आतां सकाळी येयले, पण आमी बंद करूंक ना, कारण तेंच्यांनीच गाडयो धाडूंक ना, कंपनीन हाडूंक ना. आमी फक्त रावल्या. सकाळी पासून पुलीस आहा, सगळे आसा. काल आमी एक लेटर पुलिशेक दिलें, हांगा कितें जातलें जाल्यार तर पुलिशेक आमी पयलीं इन्फॉर्म करून दवरल्या. तेन्ना आतां एक विराज काळे येयलो लेटर घेवन आनी वाचून दाखयलें आमकां तेणी की मिटींग तुमी 12 सुमार चला. पण एक मुद्दो भितर गेलो की आमी वयता म्हणून, आमकां तूं लेटर दी. पण तो म्हणटा कितें, कंपनी चालू करा, हांगा चला. आमी म्हटलें आमकां लेटर दी, आमी वयता. तेजेर मेन्शन कर लेटराचेर, तुमी कलेक्टराक, PIक सगळ्यांक लेटर दिल्ले आसा. ते लेटर दिल्ले आसा कारण आमी तुमी चालू करा आनी चला. आमी म्हटलें चालू करून वयता. पण कशें, तूं लेटर दी. लेटर तो अशें सांगिना, बरें ना, आमकां इन्स्ट्रक्शन ना की तुमी बंद जायत तुमकां मिटींग गावची ना. आमी तरी खंय बंद केला? बंद कंपनीच केला. तेन्ना आमी परत सांगूंक सोदता कंपनी की आमी एग्री आसा, पण कंपनी आमकां लेटर दिवंक तयार ना. तो विराज काळे आसा पळय, तेणी वाचून दाखयलें, सगळें दाखयलें. पण तो लेटर दी, आमी दी, अजूनय सांगता तांकां, परत सांगता. ते आमी तेंच्या लिजा भायर आसा, गेटी भायर आसा, तेंच्या हितून तेंचे ड्युरिक्शन ना. परत सांगता हांव, कंपनी जी कितें करता ती आमचे कडेन फकाणां केल्ल्या भशेन जाता. तांकां पडलें ना, कारण जे जर आयज 3रो दीस, 3 दीस कंपनीक लॉस, कंपनी आपणें लॉस करून घेता. आमी एका हितून हें ना. म्हणून परत सांगूंक सोदता हांव, तुमी ते आमकां लेटर दिया. आमी 12 सुमार मिटींग आहा ती आमी एग्री करपाक रेडी आसा. आयज आमी 3रो दीस हांगासर जे आमचें आंदोलन चल्लेलें आसा साळगांवकर कंपनीच्या विरुद्ध, आमच्यो ज्यो काही मागण्यो आसलेल्यो त्यो आमी दिल्ल्यो आसा. पण तेंच्यांनी काल आमकां एक इन्फॉर्मेशन दिली की आमी तुमच्या हायर ऑथॉरिटी कडेन तेंची एक मिटींग घालता म्हणून, आनी ती तेंच्यांनी शेड्यूल केल्ली अशें तेंचे कडसून इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. म्हणून आमी आयज सकाळीं हांगासर येयले परत आनी तांकां विचारलें, बाबा कितें जालें, आमकां ते लेटर दिता काय ना? कित्याक आमी जेन्ना हेड ऑफिसाक वयतले, म्हणटा हायर ऑथॉरिटी कडेन वयतले, तेन्ना आमकां कितें तरी एक प्रूफ आसपाक जाय की बाबा आमकां आपयला, कितें आसा तें. म्हणल्यार जेन्ना आमी तेंचे कडेन मागलें तर तो दिवपाक रेडी ना. तर तेजो मिस्टर काळे म्हणून कोण आसा, तेणी सांगलें की तुमी पयलीं हांगासरले चलात, म्हणजे एज्युटेशन तुमचें बंद करा, आंदोलन बंद करा, आनी त्याच्या नंतरच आमी तुमकां लेटर दितले, अशें तेणी सरळ सांगलेलें आसा. जाय जाल्यार तो रेकॉर्डिंग आमचे कडेन आसा. आनी आमचें हेंच म्हणणें आसा की सरकारा कडेन म्हणणें आसा आनी कंपनी कडेन म्हणणें आसा की एज्युटेशन जें आसा, आंदोलन जें आसा तें खंय ना खंय तरी बसोन आमी सॉल्व करूं येता. म्हणल्यार जर ते कंपनीक मान्य ना, बसोनूय उलोवपाचें ना, जाल्यार आमी ताका कांय करूं शकना. धन्यवाद.